हाय गाइस, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे तुम्ही? आहे न्हू बरी? आमी बी आहे सगळी बरी. चलोलें बेगिना शूट करतो म्हणून मनूय ना म्हाका शूट करपाचें. बी सगळें करून दवरलो आहलोलें सगळें आनी म्हाका शूट करपा टायम येयलोलो. मन साप येयना शूट करपा. मस्ती हाल कोतो कितें चोयतो मागीर कितें करूं तें साप मन येयना. अशें जाता, न्हेसता कोत्ता पूण मागीर येयना मन. तीच चोयतालें तें डिवायनाचें. सकाळीं उठून रिट्रीट घालता, रोप सुकयता थिंगा कितें कोत्ता. भायर सरलोलो आतां चोवया तो पावतो काय तो खबर ना. तो पावत जाल्यार स्कुटरीन वयतो, ना जाल्यार गाडी काडची पडटा भायर करपा. आनी आज मंडे कशें कितें तें दाखयतो तुमकां आयचो दी. ओके, मागीर मेळटा तुमकां. गायज वयता आतां बाबा हाडपा. पावस मोठो येयलो. साको सुकलो आमचो तो, सामको सुकलो. आमी येयली बाबाक घेवन आनी आतां हाचें नुस्तें तोडटा. आयज नुस्त्याक कितें आहा तें दाखयता. लेपो आनी बांगडुल्यो रो लायटान दवरता, मागीर मेळटा तुमकां. तोराक दवरला करपाक आतां. मागीर बांगडे भाजता. लेपो हेचे जेवपा शीत, पोळी सोराक केला, लेपो आनी बांगुल्ल्यो. ओके, आयज इतलें. पिकल बी कांय घेवना. काय शेअर केला जाल्यार जेवपाक कितें आहा तें. नो गोईंग आउट नाव. आज भायर या म्हणटा खेळपा सायकल घेवन. जाल्यार आज नाका भायर सांजचें म्हणून एक कोता. सो गायज हांव तुमकां आतां मेळटा. आज जाले 8 सारकी 8 जाले. आतां हांव जेयलें आनी जेयल्या उपरांत हांव कितें कोता तें चोय. पडत म्हूण माश बँड कोता. कॉर्न खाता. जेयलें हांव आतां कॉर्न खाता. उकडलेले आहलोले आतां कॉर्न चाबडायता आनी हेच्या व्लॉगाक एंड घेता. जो मिनी व्लॉग तुमकां बरो दिसलो जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब करूं विसरो नाकाय. ओके, कांय रेसिपी बी कांय ना ह्या व्लॉगाचेर. चोयतलें जाल्यार कितें केल्यार रेसिपी बी शूट करतलें. ओके, सिंपल व्लॉग कसो दिसलो तो सांगाय. आनी म्हाजे भाशेन कोणाक लायक तें सांगा. ओके, आनी मेळची नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय गायज.